गजगशीत पडटल्या पावसान राज्यात खवदळ घातला। खंय झाडां जाल्यार खंय घरां कोसळ्ळ्यात। पूण अशें म्हणून सगळे कितें पावसाचेर धुकलपाक मेळना। राज्यात प्री मॉन्सून वर्क खंयच केल्लो दिश्टी पडना। डिझास्टर मॅनेजमेंट सुशागाद न्हिदला। तेची ही जिती जीवी देख ओनूय जायते कडेन पळोवपाक मेळ्ळी। पळयात गोवा 365 चो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते पाड्डे आसात आनी आज तुम्ही पळयतात पाड्डेचो जो पूल आसा वो बुल्ले कडेन आसा आनी मेन रोड जो आसा केप्यां साकून जो मडगांव येता वो ब्लॉक जाले कडेन आसा। हे जे लोक आसात पाड्डेचे आनीक त्याच बरोबर जे शेडेर लोक आसात जे ते सायडीच्यान वचपाचे हेंकां इतली त्रास जाले कडेन आसात की दोतोरागेर वचपाक मेळना, भुरग्यांक इस्कॉला वचपाक मेळना, जे कोण एम्बुलन्स हाडटात तांकां एम्बुलन्स हाडपाक मेळना, जो कोणी मेल जाल्यार तांकां मुसळी व्हरपाक मेळना। ही परिस्थिती जी आसा ही हांगा सद्याक पारोडा गांवांत जाले कडेन आसा। दोन्ही सायडीक कोसळून गेला केबलान लायटी केबल सोडून गेला। तांचे कडेन गव्हर्मेंटा कडेन की जात तितली बेगीन एक सायड तरी रस्त्या वयर काडात आनी रस्तो क्लियर करात, ना जाल्यार आमकां गांवच्या लोकांक रस्त्यार येवचें पडटलें। कित्याक हें आज चड जालें, पासियेंस पेड्ड्यार जालें की हांवें पयलीं लायटी लागून सांगिल्लें नाक दामले बगर तोंड उगडी जायना म्हणून। ते आतां तेंच करचें पडटलें, नाक दामून धरचें पडटलें। कितें दिसता तुमकां हेजेर? एवरी टायम थंयच करून फटय आमकां, कित्याक ब्राह्मणा टायमार आमी हो रोड काळेटी टू गुडयार तो करपाक केल्लो आनी फायल पासून पास जाल्ली। पूण तेच्या कारणान लागून उलटी खबर ना, पूण आमकां चड त्रास जाता, बायल भुरग्यांक वचपाक त्रास जाता, मिसां वचपाक त्रास जाता, आमच्या फॉदरांक त्रास जाता, ते भितर उरतात तांकां जेवणां खावपाक त्रास जाता। आनी असल्या कारणान लागून सरकारान तेजेर एक्शन घेवपाक जाय। कित्याक इस्कॉल बंद, भुरगीं बंद, कोणाचें मोडे मेल जाल्यार व्हरोंक मेळना, गुडये वयल्यान मोडे व्हरपाक पडटा, आवेड्या लोकांक त्रास जाता, इतले आमकां चड त्रास जाता। पण जातले पळय एक्शन घेवचें। आज सकाळी सुमार 4 सुमार आणि अकस्मात देवले मातशी लिकी जाली, टायल्स फुटला आसतो पूण अकस्मात देवले आनी अबाउट से 10% ऑफ द टोटल वॉल देवल्या आनी जनरेटराचेर पडले आनी ती पटली हांगा 3 देवली। आयज म्हाका दिसता म्हाज्या वॉर्डानूय तिसरे घर पडला, म्हणजे वॉर्ड नंबर 15 अशें आमचे हितून। आतां सकाळीं म्हाका कळ्ळें की 4 ते पडला, हो म्हाजो शेजारी सारको कपेला कडेन वलता। 4 सुमार कितें पडिल्लें कळ्ळें, आमी आतां आयल्या लेट सांगलें आमकां कोणें पडला म्हणून। जाल्यार वॉल पडल्या तेन्ना 4 एकलो न्हिदिल्लो ह्या बेडार खंय दुकानी, जरांनी पिंट म्हणटा ताचो भाव, तो 4 तेंची म्हशीचो धंदो आसा म्हणजे दूध काडपाक उठता, तेन्ना 4 उठला तेन्ना ती पडल्या। 4 म्हणजे बाब न्हिदलेलो, मागीर थिंगा आसलेली मागीर फोन मान हाडलो आमोणकाराक, मागीर त्या दिगाबरा चड्या मारलो कळ्ळें आनी तूं येयलो, तुका सगळ्यांक थँक्यू ते बरें कर। फोन करतकीर आमी पळोवपा आयले हांगा, ताका हे लॉस खूब जाला आनी तरी कोण हे म्हळ्यार ते तो उठिल्लो म्हणून साल्वार जालो, ना जाल्यार आनी हे पटून कोण साल्वार जावपा नाशिल्लो। तो मेन वास आतां मेन हेच सपोर्टूच गेला। सो आतां ते कलेक्टराचे हाका आपूण इन्स्पेक्शन करून ते पंचनामा ताका फॉर्म दिवन ते पंचनामा फील करून मागीर कलेक्टरा सायडीच्यान कितें हेल्प आतां ती हेल्प करतले। देव
आयज सकाळी 4:30 सुमार आयज टोटल लँडस्लायड जाली आनी आयज टोटल झाड आसा तुम्ही पळयलें आसा ते एक व्हडलें झाड सारकें बिल्डिंगेचे वयर पडलेलें आसा सो आनी 3 झाडां आनी एक्स्ट्रा तशी पडपाची आसा. कितें आसा तितलें कर म्हटलां. मुख्यमंत्र्या कडेन हांव स्वता उलयल्लो आसा काल ताचे रातचे हांवें तांच्यांनी सांगलें कितें आसा तें तूं पळय आनी अकॉर्डिंगली तांकां जाय ती मदत आपूण करपाक रेडी आसा. कोणूच उबंत उरचें न्ही, कोणाकूच त्रास जावचो न्ही ह्या खातीर स्वता मुख्यमंत्र्यांनी हातूंत दखल घेतिल्ली आसा. राती 8 आमकां कॉल येयली की हांगा एक झाड पडलां दोगी वाडा बिचोले आमी रोखडेच टर्न आवट केलो स्टेशना वयल्यान आनी येवन पळयता जाल्यार तें व्हडलें झाड आसा. हे आमच्या घराचेर काल झाड पडलेलें राती आमी नासली कोण घरान म्हाजे चेडो आसलो मामागे हांव कामाक गेल्लें मागीर 7:30 म्हाका फोन येयलो आमच्या घरार झाड पडलां म्हणून सगळें मोडोन पडलें सगळे पत्रे बित्रे सगळे फुटले. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमच्या खबराकार